खिलाड़ी को फेंक दो, एक दो एक दो, खिलाड़ी को फेंक दो, एक दो एक दो, खिलाड़ी को फेंक दो। आमका नका आमका नका खिलाड़ी आमका नका, आमका नका आमका नका खिलाड़ी आमका नका, आमचं गाव आमका जाय, आमचं गाव आमका जाय, आमची उदा आमका जाय, आमका नका आमका नका खिलाड़ी आमका नका। आता पाऊस चोट झाला ते उद्या सगळे आहेत ते मागे त्याचा पोवाडा पास असायला पया ट्रेनच्या आधी एक बांध रे ना बांध आहे ते तो आपलाय ना बॅग घाल रे इफ तो सारखा असला तर पाणी घालला पडा ट्रेन हे धर टाळे घातल्या पॅक केले सारखा असला तर करपाक गरज ना का पाण्यात बिन घालपाची हे उदा लिकेज होते फोन गेलतो हो काय ना आता एक दिसा उगरावन आमचा धाग्याचा हो आमचा धाग्याचा आमका सुद्धा होता तो चित्ताचो एक दिसा एक त्रास होता तुमची एक मिस्टेक लागून आमकां कितले भोगपा पडले पळय एक सायनीचे लाईफ काबार आम गेली पंचायती बॉडी आसलो काय ते म्हाका खबर पूण एसपाटी तरी चिता दुसरी गांवां जर जावपा नाका म्हणून तेची व्हडली मिस्टेक केली ती पळया तुमी पंचायती बॉडी पूण एक्चुअली हे बोकडे तुम्ही मेन्शन केला जाल्यार ते लायफ स्टॉक एनिमल म्हणून लायफ स्टॉक एनिमल तुम्ही ताका विचारप ऑब्जेक्शन करप आसता तेन्ना तुम्ही खंय आसले तर आतां फर्स्ट टायम पयला तुमकां हांगासर तेजे पयलीं तुम्ही येयले ना काय थंय रावन जाता हे सगळं जाय सगळं सांगीत आसा न्ही सांगपाचें कोर्टान आमकां स्टे दिला न्ही स्टे दिले डायरेक्टर पंचायत कांट डू एनीथिंग म्हणून सांगा तेंच्यांनी कोर्टान ते हाडला न्ही तेणी स्टे हाडलो ती मागीर पूण आमी कितें म्हणटा ही तुमगे फर्स्ट मिस्टेक केल्यार आमकां भोगपा पडटा स्टे मागे ऐकून घे बाबा असं एक इश्यू आमकां लुटी येता ही अशी बेश्टी येना ती लुटी हा मागे ऐकूय गव्हर्मेंटाक कळपा जाय तो हेजे पंच म्हणून ताणें सांगपा बाबा अशें अशें गांवां येता आमी कितें करया गांवच्या लोकांक पयसो सांग घेवपा नाका हेजे पंच म्हणून घेवपा जाय काय ना एनओसी दिवची पयलीं दिवचे पयलीं तुमी लोकांक विचारपा आसलें काय ना इतलें तूं सांग आमी हेजे गांवचो पंच म्हणून मामलेदारान सगळ्यांचे त्यांनी पळोवपा जाय हे सगळे ना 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 मामलेदार पळयतो ते जाली ती वेगळी गोष्ट पूण तूं सांग फर्स्ट मिस्टेक आमी तेच म्हणटा फर्स्ट मिस्टेक कोणा कडेन जाली अजून तूं तें सांगता कितें येवं हांगा तेणे आमकां गांवच्या लोकांक एक कन्सर्न घेवपा जाय काय ना तो पंच म्हणून बरे शंबर लोक रावता बरे वायट गोष्ट म्हणटा तेणी सांगप तूं डायरेक्ट तेजी सायड घेवपा तेजी सायड घेता म्हणून सांग काय फरक पडना तेणे तेजी मिस्टेक फर्स्ट आसा काय ना तूं इतलें सांग तरी ना म्हणटा न्हू जाल्यार हांव काय उलयना ना तेजी मिस्टेक ना आनी काय उलयना एक मिस्टेक ना तेजी मिस्टेक ना जालें काबार तुवें सांगलें न्हू मिस्टेक ना तुम्हीच पळया पंचांनी सरपंच पंच पळया हय तेजी मिस्टेक ना म्हणून तेणी सांगलें जालें काबार तेजी कोण एकलो मनीस जागे हांगा तेजी सायड घेतो ते तुम्ही पळोवपाचे तुम्ही गांवाचे लोक बरे पंचायती मिस्टेक आमी रस्ता लोकांना आमी रस्ता येवपाचे तुमगे मिस्टेक जावन पंचायती बोर्डीन तुम्ही क्लियर करपाक जाल्लो ते कित्याक तेणी सुद्दां हे सगळें मिटींग आपोवपाची सगळी करपाची आमी केला भुरग्यांनी तेका पडून गेला तेका आमकां सोदपा पडटा पंचायत मागीर राग येवपा न्हू आतां मुखार करपा म्हणटा तेगे मिसेस म्हणटा मुखार सगळें करपाचें हें करपाक कोणी करपाचें आमीच करपाचें तुम्ही एक शिल्लक मिस्टेक करून येतलो गांवच्या लोकांक भोगची पडना आता गरजे भायर अननेसेसरी जेन्ना नोटीस काडटाले तेन्ना म्हळ्यार तो क्यूआर करतालो कितें माती बिती घालून फील करून ते ओके दाखयतलो लास्ट टायम पावसां अशें सडन जाल्लें पावसां आमी ऑथॉरिटी कन्सर्न ऑथॉरिटी हेल्थाक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सगळे ऑथॉरिटी हाडिल्ले सेम पोजिशन आसलें तेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ते क्लियर चीट दिली हें कांयच ना तूं बिजनेस करपा रनिंग करपाक शकता एनवायरमेंटल पोल्युशन जावपा ना आतां तुमी हांगा सटन येयले हांगासर वास येता तुमकां येता हेल्थ म्हणटा हितून कांयच ना बरें आहा बिजनेस करपाक तेका हेल्थान हेच सिच्युएशन लास्ट इयर पयल्लें थंय हो एक वळ जालो आनी अल्टरनेटीव आनी एक वळ आसा थंय तेणे उदक सोडटा तें हितून सोडलेलें डायरेक्ट व्हाळां सोडलेलें
तेन्नाय आमी एका पोल्युशन कंट्रोल कडेन दाखयल्लें आनी हेल्थाकय दाखयल्लें पूण ते म्हणटा कितें कांय ना हो बरो प्रोसेस आहा आनी हांगा डायरेक्ट करपाक मेळटा आतां तुमकां आमी स्पेशली लोक सगळे थंय वचपा आशिल्ले खंय तुमच्या फुड्या ऑफिसान पूण सगळे लोकांक वचपाक अनकन्विनियन्स म्हणून तुमकां हे फॅक्ट प्रॅक्टिकल आहा ते तुमी आतां पयल्या बरा जेन्ना इन्स्पेक्शन काडटलो तेन्ना तो ओनर क्लियर करतलो फॅक्ट आनी तेगे तरी कांयच बरो बिझनेस चलतालो जाल्यार हे ताळे बिळे घालून तो कितें हें करतालो पॅचअप करतालो हें आनी उदक वता तें सामको कळटा आनी वास वचपाक हांगसर उदक आमी व्हरून पयलें एक्चुअली कशें जालें हे पानां सुद्दां अशी नासली आतां आमी जे प्रोटेस्ट करता म्हणून बोवा केलो म्हणून हे 2 दीस पयलीं काय 1 दीस पयलीं पानां घातला ही फ्रेश पानां पळोवपाक मेळटा सो ते काळे दिसते पळय काळे सगळे तेचे हे पळय हे तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा पळय हे उदक लिकेज जावन सगळें देंवता सकयल कशें तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा पावस पडटलें येतालें जर अशें लिकेज फुल ट्रेंच केलं ही हो ट्रेंच पळय हो व्हाळ पळय हो व्हाळ आमगे मेन व्हाळ जॉइन जाता हे सगळं देंवन ह्या व्हाळा वयता हें ओपा न्हंयक वता गणपती पाहिजे हें ओपा न्हंयक वता हे सगळं तितून वयता हे सायडान ती सायड आनी आतां हांगा लोकां भितरल्यान बांय आसा हेच उदक बांयाक जिरवणी वयता परत बांयक उदक वयता तेच लोक बांयक उदक खाता आनी हें ओमकार कशें आहा ही अल्टरनेटीव हो झाडां आहा पळय थंय तेवटर आनी एक वळा आनीक वळ तेची टाकी पळय आसा तो मोठो वळ हांगा पिगरीचो इश्यू जो आसा तुमी गेल्ले वर्साक तुमी हाताळलो तो आनी लोकांचो एक हें आसा की संभ्रम जाला लोकांक की पंचायत हितून खंय तरी इनवॉल्व आसा म्हणून तुमी आयज पयल्ले आसा सगळें पंचायत मंडळ येयल्ले आसा तुमी कितें दिसता हातूंतल्यान कितें जावपाक जाय फर्स्ट ऑफ ऑल आमी पंचायत हितून कसलेच इन्वॉल्वमेंट ना कित्याक 7 पंच हांगसर आसात सुरजी आसा सुरज टेलर थंय गेल्लो आसा 7 पंच आसा आमी लोकां फाटल्यान लास्ट टायम आमी पावसा पयलीं अशेंच एक आमी इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना ऑथॉरिटीक हेल्थाक आमी लेटर केल्लें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर दिल्लें आनी त्या टायमार सांगिल्लें आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक इन्स्पेक्शन कर म्हणून तेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कशें इन्स्पेक्शन केलें खंयची बेजिसीर इन्स्पेक्शन केलें तें खबर ना सत्य आसा तें हांगसर उगड आसा हें लोकांनी आतां पयलें आसा तुवेंय पयलें आसा उदय बाब हें सत्य कितें आसा हें सगळें इफेक्टेड आमी म्हणटा कितें हें काल्याच वाठारां म्हणून हें काली वाठारान आसून हें सगळें तेंचे घाण येता दुकरांची डस्ट येता ती हांगसर नाला वता हो नालो खंय पर्यंत वता हें लोकांक सांगपाची आमची गरज आसा हो नाला काली वता कालेंची रिवरीच्यान हो ओपा वता आनी हें डस्ट उदक फिल्टर करून लोकांक पिवयतात हें फिल्टर करून हें दुकरांचें वेस्टा उदक आनी जेन्ना ऑथॉरिटी आमी लेटर करून सांगलें इन्स्पेक्शन हेल्थान क्लियर चीट दिल्ल्या कांय प्रॉब्लेम ना पोल्युशन कंट्रोल क्लियर चीट दिल्ली आसा आमी आतां हो मॅटर सब जुडिशल आसा कोर्टां आसा पूण पंचायतीन सडन इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना सडन नेक्स्ट मिटिंगेक सगळे पंच बॉडी एक जावन सडन तेका डिसिजन घेवन तें आमगे ट्रेड लायसन्स दिलें तें रिवोक केल्लें आसा आमचे कडेन वयल्यान पंचायतीन आनी एक पावल फुडें वचोन तेणें जें आमकां खबर नाशिल्लें तेणें तें कन्स्ट्रक्शन आहा तें टोटली इलिगल आसा तेजेर आमी तेका डेमोलिशन ऑर्डरी काडली आसा आनी ज्या टायमार आमी इन्स्पेक्शन केल्लें सर्टन इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना आमी कांय त्रुटी सांगल्ल्यो तें तेणें वेस्ट सोडलेलो तो नाला सोडलेलो आमी तेन्ना हेल्था ऑफिसर दाखयल्लें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड दाखयल्लो तो नाला तेणें सोडलें आसा तें तेणें कट आवट करचें आनी हेजेर पुरेपूर आमचो आमदार आहा हेणें पुरेपूर आमकां सपोर्ट करून टॅक दिला गणेश भोगांवकर आनी हे पाठिंबा लोकां फाटल्यान तो अवश्य रावतलो आनी लोकांक तेणें फूल सपोर्ट दिल्लो आसा आनी हें कितें जाता तें म्हाजे भशेन हो भायर कोण चलयता जेनिफर फॉर्म हें चलयता तें सारकी चलयना कित्याक तेणी लोकांची हें पळोवपाचें देवाच्या देवता कडेन पळोवपाचें आतां आमी फाटली फाट तेका अशें सांगिल्लें तूं तें खंय तर शिफ्ट कर अल्टरनेटीव जाग्यार हो व्हळाक आतां एक म्हयनो उरला 1.5 म्हयन्यान आमगे चवथ आनी हांगसर सगळे हेच हितून गणपती विसर्जन करता आनी हे सगळी वेस्ट येवन हितून उरता तेका लागून ऑथॉरिटीनी बी हेजेर फास्ट निर्णय दिवन एका कितें आहा तें बंद करचें ना तर शिफ्ट करचो अल्टिमेट दिवचो तेका आनी थोडो दिसा टायम दिवचो आनी चवथ म्हणल्यार क्लियर करून दिवचें नाजाल्यार गांवच्या लोकांक कितें डिसिजन आसा कश्टी गांवचें त्या वटेच्यान आमी हे 7 पंच आसा सरपंच आसा आमी सगळे ठामपणे गांवच्या लोकांनी उबी रावतले तेंचे कितें निर्णय आहा तेजे फाटल्यान अवश्य तांकां सपोर्ट करतले आयज हांगा येवपाक कारण कितें आसा तुमचें आमी आयज प्रोटेस्ट करपाचें चिंतला कित्याक गव्हर्मेंट आमी सांगलें आमी 2 फावटी पयलीं येयली रस्त्यार बी म्हणल्यार कांय कोणी एक्शन घेतला म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात सरकार तुमचो आसा तुमी सरकाराची आसा अशें आसन तुमची मागणी कित्याक सरकार आयकून घेतना तें आमकां खबर ना कित्याक आमी हें करून सुद्दां हे पिगरी आसा ती आमची गांवां सामकी 500 मिटर भितर इवन घर सुद्दां थोडी आमची हेतून भितर आसा पिगरी गेल्ले वर्सा असो इश्यू जाल्लो परत आतां तुमकां रस्त्यार देंवचें पडलें आनी हीच परिस्थिती उरल्यार कितें करतले तुमी मुखार आमी हेजे मुखार वयतलीं आनी हें चालू उरपाचें आमगेलें अशें जाल्यार आमी चालू नाजाल्यार फाल्यां सकाळ आमकां गेल्ले वर्सा हे भुरगीं गणपती पावोवपाक तयार नाशिल्ले आनी ते चावून आमी कितें करपाक त्याच उदकांत हे उदक सगळें आसा तें घाण आसा ती सगळी हितूं वता उदकां वता पिगरी लागून आनी कितें त्रास जाता तुमकां
तुम्ही अक्षरशः तांकां गेले न्हू जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटले तेंचे तें उदक सोडलें पळय वेस्ट तेच्या सामकी घाणी मारतात हांगा त्या सायडीच्यान लोकांक जेवपाक सुद्दां मेळना खंयच्याय टायमार वास येता खंयच्या वेळार तें उदक सोडटा ते आतां ते कशें आहा आतां हो पावसा दीस गिमाक आमकां उदकाचेय प्रॉब्लेम आहा हें तें नालाचें उदक आहा पळय तें बांयक येता ते लोक उदका प्रॉब्लेम आहा ते बांयचें उदक लोक खाता हेज्यान कितले डिसीज जावपाक प्रॉब्लेम आसा कितें जालें कित्याक लागून येयला रस्त्यार आयज आमी हे वास येता सामको जेवपाक खावपाक सुद्दां मेळना आमकां आनी आमी 5 उठोन 4:30 5 उठोन आमी योगा वयता थंय आमकां अनुलोम विलोम करपाक मेळना कपालभती करपाक मेळना कांयच करपाक मेळना आमकां कपालभरती जाग्यार तुमकां वास घेवचो पडटा वास घेवचो पडटा आमी आज रस्त्यार येवचे कारण म्हणजे आमच्या गांवां दुकरां सामको वास पडटा सकाळीं उठले बगर दुकरां वास पयलीं येवपाक पडटा बाकी सगळें सोड आनी आमच्यान कशें जायना कितें सोयरी गाडी कोण येयलीं जाल्यार सगळीं हें करून वयता वास येता हें तें करून आनी कितें गव्हर्मेंटाक कितें हें दिवपाक गव्हर्मेंटा कडेन मागता जाता तितले बेगीन आमचे हें तोडगा काडचो येना तेका हांचे बंद करून धांवणोवचो हें गव्हर्मेंटा कडेन मागता दिसता तुका गव्हर्मेंट हे धांवणयतलो कारण गेल्ले वर्सा होच इश्यू जो आसा तुमी घेवन बसले आसा कित्याक तोडगे येना तें गव्हर्मेंटा कडेन करना तेका पयर तें इन्स्पेक्शन केल्लें गव्हर्मेंटान पूण कशें कितें जालें तें आमकां खबर ना सगळें हें तें रिपोर्ट तेच सायडी येयल्लो कडेन आहा पूण हांचो पळोवन गेल्ले सगल्यांक उदक बी सगळें पाड जालें तें तांकां खबर आहा पूण तेणी सगळें हें क्लीन शीट दिलें बरो ना तांकां एकंदरीत हो सगळो प्रकार जर पळयत जाल्यार मुखार तुमी कितें स्टेप घेतले काय अशेंच रावतले गव्हर्मेंटाक आमी मुखार स्टेप आतां हेजे जर आमी सरकार जर आमचें आयकना जाल्यार आमच्यांनी आमगे आयकना जाल्यार आमी हेजे मुखार आनी आमचे फुडें स्टेप घेवपाक शकता तीव्र करतले हय आयज तुमी हांगा पिगरी फार्माक विजीट करपाक आयला कारण लोक जे आसा ते रस्त्यार देंवल्ले आसा आतां तुमी पळयल्ले आसा तुमी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा व्हाळाचें कितें दिसून येयलें तुमकां आयज एक म्हणजे रावपाक जायना तसो वास हाजे पयलीं हांव आयलो तेन्ना पळयल्लें आनी पिगरीचो वास तर खबर आसा आनी ह्या लोकांक हांगा संवय ना तांकां गांवांत लोक मातशे आमी सादे बोळे अशें म्हणून तेजो फायदो घेवन जर कोणी हांगा असले गोश्टी करता एक म्हणजे तेणें सुरवातेक ट्रेड लायसन काडटा आसतना आमी पिगरी म्हणून मेन्शन करूं नाशिल्लें तें करनासतनाच लायसन घेतिल्लें तेजे नंतर बोवाळ करतकीर सुद्दां आपल्यान लायसन घेतलां कोर्टान आसा अशी दादागिरीची भाशा उलयता ती जर भितली जर नेटान जर कोण येता जाल्यार दिसाक हांगा लोकांक दीस काडपाक जाय जगपाक जाय मागीर त्याच एग्रेशनान परते वचचें पडटलें आतां ताका कितले फावटी रिप्रेझेंटेशन दिलें ताका स्वताक वचून तेंच्यान सगळ्या गांववाल्यांनी सांगलें जर जायना जाल्यार मागीर सिच्युएशन लॉ एंड ऑर्डराचें जातलें सो तें जर जावपाक जायना जाल्यार ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची अशें हांव मागतां हांगा फक्त गांवांक वास येता इतलोच विशय ना लोकांच्या श्रद्धेचो भावनेचो विशय आहा हांगा गणपती पायता हें उदक बरें फक्त हो कश्टीच गांवांकूच लागता असो विशय ना जें उदक व्हांवता आतां सायडीन जो व्हाळ दिश्टी पडटा त्या व्हाळान तो सोडटा तें सगळें आपल्या पिगरीची वेस्ट आसा ती तें उदक फुडें तें गणपती पायता थंय वता तें फुडें उदक न्हंयक वता ती न्हंय खंय वता ओपा वता ओपाचें उदक कोण सगळें पणजे धरून सगळे लोक खाता हें पिगरीचें उदक लोकांक चलतलें जाल्यार सगळ्या लोकांक चलतलें जाल्यार विचारा फक्त अशी जर इतली जर रॅम्पंटपणे जर मस्ती जर चालू आसा आनी ऑथॉरिटी जर एक्शन घेना हे सगळ्या गोश्टीचो फक्त आपल्यान हें लायसन घेतलां हें परमिशन घेतलां अशी गोश्टी जायना वास येता हांगा आनी आत्तां जर तुमी अर्दवर पयलीं पळयत आशिल्ले जाल्यार रावपाक शकना आनी सायडीनूच घरां आसा लोकांनी जगप कशें दुसरो हो श्रद्धेचो विशय जो म्हणटा गणपती थंय पायता गणपती पायल्या नंतर आमी कितें करता सगळे जाण तीर्थ हाडटा घरा कडेन आनी पिता हांगा म्हणजे पिगरीचो विशय तेणें वेस्ट आहा ती सोडल्या तेजे नंतर तें तीर्थ घेवन पिवपाचें सो तेणें लोकांचे भावनेचो मान दवरून तेणें तें बंद करपाक जाय आशिल्लें तें करना जाल्यार ज्या पद्दतीन सगळे गांवचे लोक उलयता तांकां मातशें जर एग्रेसीव जालें जाल्यार मागीर ताका नुकसानूय करपाक नाका तेणें बरे भशेन जर सगळें बंद केलें तेजेर जर उपाय केलो जाल्यार तो सुट्टलो ना जाल्यार ताका तेजो नुकसान करपाची कोणाची इच्छा ना नुकसान करपाची इच्छा आशिल्ली जाल्यार इतले वेळ पर्यंत करतले आशिल्ले आतां इतलो तेंप जालो ते काडटा फाटले वर्सभर जाले वास येता इतले ऑथॉरिटी कडेन गेले सगळ्यो गोश्टी केल्यो आतां हेजे नंतर जर जालें जाल्यार मागीर कितें जातलें मागीर जें कितें नुकसान जातलें पळय ताचो मागीर ब्लेम गांवकाराचेर घेवप ना कित्याक शेवटी हो जीवन मरणाचो प्रश्न जगपाक जाय लोकांक तें जर तें करूंक तो शकना बंद करूंक शकना जाल्यार मागीर गांवकार आपल्या हातीन घेतल्या तें घेतकीर मागीर ताच्या हातीन कांय उरचें ना मागीर ऑथॉरिटीक बी ताणें प्रश्न करूं न्ही शेवटी जगण्याचो आनी मरणाचो प्रश्न जेन्ना येता तेन्ना मनीस मागीर बाकी सगळो विवेक विसरता आनी एग्रेसीव जाता